Valencia Baba is to a very tall leader of the Congress who was always stood by the Congress. As elections are South Goa very crucial, and the Congress has always been claiming that it is their bastion. So, how do you look at elections today? What is your prediction? Voting pattern, turnout, propaganda. How do you look at Congress faring in this Lok Sabha elections? आयज आमी कासावले आसा आनी म्हाका दिसता 36% ऑलरेडी वोटींग जालेले आसा. पूण आमकां फूल कॉन्फिडन्स आनी खात्री आसा की कोर्तालीचे लोक आमकां लीड दितलीत. तशीच सांकवाळ पंचायत जावं नाल्यार कोर्ताली पंचायत जावं नाल्यार कासावली जावं नाल्यार वेलसांव जावं नाल्यार केलोसी पंचायत जावं, आमचे सगळे लोकांनी जेन्ना आमी डोर टू डोर गेल्ले तेन्ना लोकांनी सगळेचे आपणाचे इश्यूज जे आसा, म्हारगाय खंय पावल्या, लोकांक आयज बारीक टॅक्सीवाले तांकां आयज एअरपोर्टार घालपाक टॅक्सी त्रास जाता, रेंट अ कॅब, हॉटेलवाले सगळ्यांनी हॅव स्पोक एगेन्स्ट दीस रॉंग डुईंग ऑफ दीस गव्हर्मेंट. अँड म्हाका फूल खात्री आसा की लोक विल वोट एगेन्स्ट द रॉंग डुईंग विच इज बीन डन फॉर द लास्ट 10 years. आणि कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी इज ऑलवेज वोटेड फॉर काँग्रेस. इन द लास्ट MP इलेक्शन यू हॅव सीन तेन्ना चड इतलो मुवमेंट जावना, पण तोरी लोकांनी लीड दिलेलो आसा. ह्या फाटी इफ यू सी कंपेर्ड टू 2019 इलेक्शन कॅम्पेन एज अ वास्ट डिफरन्स. अँड वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स अँड कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी गिव्ह अस लीड एज वेल एज साऊथ गोवा. कित्याक लोक पळय आसा आयज आमकां खबर आसा की दाबोली एअरपोर्ट बंद पडटलो, कित्याक सगळे फ्लायट मोपा डायवर्ट केलेले आसा. सो लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की लोक आयज कशे काबार जावपाचे आसा. पोर्ट लिमिटेच्या नांवाचेर आयज ऑलरेडी डिमॉलिशन जालां. जुवारी नगर घरां डिमॉलिश केल्या, सांगोळडा डिमॉलिश केल्या, बायणां डिमॉलिश केल्या, कारेवडो डिमॉलिश केल्या, सगळ्यांक आयज डिमॉलिशन ऑर्डर येता. सो ह्यो सरकार पळय आसा ह्यो बारीक लोकांचेर ना, बारीक लोकांचेर विरोध आसा आनी फकत मोठे मनशाक ते सपोर्ट करता. आयज कॅन्डिडेट आसा तोय मोठो मनीसूच आसा. सो अशें हे BJPन दाखयलेलें आसा की BJP बारीक लोकांक कडेन ना म्हणून. Alencio, when we talk about Lok Sabha elections, you've been a leader here for a very long time. Yeah, assembly election पहिले, Lok Sabha election पहिले, but this time the Lok Sabha election has got so much of canvassing, campaigning, even door to door. So why do you think this is a different election for and very crucial for the state of Goa? See, it is very clear that the democracy जे कॉन्स्टिट्युशन B.R. आंबेडकरान आमकां दिलां, इट इज इन स्टेक. आयज आमी तिनूय बूथ कासावलीचे पयले जाल्यार एक CRPF येयलो आनी सगळे पुलिंग एजंटाक भायर काडलो. आतां हेजेर कळटा की फेअर इलेक्शन करपाक ह्या सरकाराक नाका आनी सगळ्या पॉलिटिकल पार्टी आयज एक येयलेले आसा. कित्याक लागून आयज सगळे पॉलिटिकल पार्टीक खबर आसा, लोकांक खबर आसा की कॉन्स्टिट्युशन पळय आसा ही सारकी पाडना. जेन्ना ऑपोजिशन मुद्दे मांडटा, सरकार कितें करता, ऑपोजिशनाक सस्पेंड करता. इफ यू सी इट इन गोवा असेंब्ली ऑर इफ यू सी इट इन द पार्लमेंट. सो जो मुद्दो जो आसा मुद्द्याचेर सोल्युशन नात. सो दिस गव्हर्मेंट डज नॉट वॉन्ट टू सॉल्व एनी इश्यूज ऑफ द कॉमन मॅन. इन फॅक्ट वॉन्ट्स टू जस्ट बायपास इट, डज नॉट वॉन्ट टू इवन एक्सेप्ट इट. पयलीं सरकार पळय आशिल्लो एक्सेप्ट करतालो. आमी कितलीं प्रोजेक्टां SEZ आशिल्ले सरकारान परत घेतले, जायते जे प्रोजेक्ट लोकांक नाका आशिल्ले सरकार फाटीं घेतलो, पण हो सरकार कसो एक्सेप्टूय करना आनी लोकांक कॅरूय करना. सो तेका लागून हे इलेक्शन इफ यू सी ऑल द पार्टीज आर कम टुगेदर and people have understood that why these parties have come together. It is not only about the survival of political parties, but it is also about the constitution which B.R. Ambedkar has laid. हे आयज काबार जावपाचें आसा, हे लोकांकय खबर आसा. Also, when we talk about this area, this has been a stronghold for the Congress, and now we have a lot of issues like double tracking, sound pollution, coal pollution. You think this will play a major factor because Congress has been always fighting with the present government on these issues. So, you think that will provide a boost to the Congress voting pattern here in this area? करेक्ट, बिकॉज म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा की कोस्टल एरिया पळय आसा ती आयज ह्या सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटान प्रोजेक्ट हाडून बारीक लोकांक काबार केलेलो आसा. आयज जे पिडगे घरां आसा विदाउट एक्विजिशन फोर्सफूल जावन एक्विजिशन करता. सो लोकांक खबर आसा की पिडगे आयज घरां सेफ ना, हेरिटेज घरां आयज सेफ ना. आमच्या आनी घरां खंय आसा. पोर्ट लिमिटेचेर आयज घरांचें डिमॉलिशन जाता. फोनावर गेल्लो हांव, जे 4 पिडगेची घरां आसात ते डिमॉलिशन ऑर्डर पोर्ट लिमिट्सान धाडला. सो हे आयज कोस्ट पळय आसा सो आख्खो विकलेलो आसा आनी लोकांक आयज ट्युरिजम येवचें ना,
वॉटर स्पोर्ट्स मेळचे ना, शॅक्स ऑपरेटर जावचे ना, हॉटेल चलचे ना, हे सगळे पोर्ट लिमिट्सान येवन लोकांक आयज काबार करपाची प्लॅनिंग आसा. आनी ह्याच कारणा खातीर लोकांक थारयला की परत इनफ इज इनफ, and we will vote for change, and we will vote for a good candidate, that is Captain Virat. One last question before you go. What is your final prediction for South Goa Congress? Kit munta voting lead, anything on that? Certainly, I have full confidence that Congress will win, and we will get a handsome majority too.